माझ्या मनात कितें जालें बिटो भितर बसयला हेंच्यान आनी हांव तेंचे खंय हाका विचार पळता तेंच्यान ते थंयसान हो मेल्लो पळय असो पळयत रावली पूण सेफ करपाक पळोवना तेका वाचोवपाक पळोवना उदक घालूं ना काय घालूं ना फक्त उबे रावून पळयता। 55 वर्साचो गंगो झोरे ह्या एका फार्माच्या कामगाराक मरण आयिल्ल्यान सांगे वाठारांत तणावाची परिस्थिती निर्माण जाली। हात धुवपाक गेल्लो आसतना झोरे हो पडलो, मात त्या बाबत लोकांनी फार्माच्या अधिकाऱ्याक कळीत केल्यार ताबडतोब मदत तांचे कडल्यान जाली ना। तांणी झोरे हाका हॉस्पिटलांत व्हेलो ना वा ॲम्ब्युलन्स लेगीत आपयली ना असो आरोप गांवच्या लोकांनी केला। जमनीर पडून बरोच वेळ झोरे थंयच तळमळत उरलो। तांच्या घरच्यांनी घटनास्थळार धांव घेतली। मजगतीं तांच्या हातांतल्यान शेवटचो उदकाचो घोट घेवन झोरे हांणी आपलो शेवटचो स्वास घेतलो। ह्या घटनेक लागून लोकां मदीं बरोच संताप निर्माण जालो आनी सदर घटनेचो खोलायेन तपास जावचो अशी मागणी लोकांनी केली। जो मेरेन फार्माच्या मॅनेजमेंटा विरोधांत कागाळ नोंद करना तो मेरेन आमी बॉडी ताब्यात घेवचे ना अशेंय लोकांनी सांगलें। परिस्थिती बरीच तापिल्ल्यान आदले डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर हांणी मध्यस्थी करत झोरे हांच्या घरच्यांक 7 लाख रुपयाची भरपाई दिवपाचे फार्माच्या अधिकाऱ्यांक सूचना दिली। आम्ही चौघी ते बी तितल्या टायमार पावल्या, एम्ब्युलन्स आनी आमची गाडी बी तितल्या टायमार आमी त्या टायमार पावले। रे मागीर तूं आतां 12:30 जावं 1 जावं तेन्नाचो टायम सांगता तेजे उपरांत हांगसा ते घालोवपाचो काय प्रयत्न केला केल्लो आमी एम्ब्युलन्स आनी आमगे येयलो गाडी येयलो न्हू घराकडल्यान कळ्ळें की बेटा अटॅक येयला घरा कडेन कितलो टायम लागलो तुका? म्हाका कमीत कमी हांव 15 मिनटां हांगा पावलो। 15 मिनटां चड जाली हांगा पावता जाल्यार तुम 15 मिनटां चड जाली 10 मिनटां भितर पावला आमी हांगा। सर हांव घरा कडेन तेका थंय कळटा जाल्यार तुमकां हांगा कळना। मामा आयकय घरा कडेन कितल्यांक बोलतो सर हांव तेन्ना 8 पर्यंत ते सोसुणा मामा आयकय हांव 8 पर्यंत येयलो न्हू हांगा जाल्यार बिटो थंय टाकी कडेन पडोन असोच आसा चप्पल सुद्दां पांयान आसा भायर पडोना म्हणटकीर ऑलमोस्ट जीव आसा आमकां हे आसा न्हू तें हय जाल्यार आमी तेजो चड हांव तेजे कडेन ती थंय लायनीन बसल्या सगळीं जाणां 30 जाणां बिट्याक सोडून आनी हो उबा आसा ना उबा आयकयात हो उबा आयकय अशोक तूं आयकून घे 1 मिनिट आयकून घे। तो मनीस 15-20 मिनटांनी हांगा पावता आनी तुमी हांगा सुशेगाद आसा तुमकां कांयच खबर ना असा वेजेट कळटा न्ही तुमकां कितें उलयतात ते? मामा आयकय मामा तेज्या उपरांत आयकय मनीस कोण आसा रे तुमकां? मामा तेज्या उपरांत आयकय ते आनी उलयन निर्याची गाडी माझ्या मनात कितें जालें बिटो भितर बसयला हेंच्यान आनी हांव तेंचे खंय हाका विचार पळता संजू येयलो जाल्यार थंय लोळटा ते पळय जाल्यार पप्पा हेंच्यान ते थंयसान हो मेल्लो पळय असो पळयत रावली पूण सेफ करपाक पळोवना तेका वाचोवपाक पळोवना उदक घालूं ना काय घालूं ना फक्त उबे रावून थंयसान पळयता साहेबाक आपय आनी ते कोण जे आसा न्ही तेंचे पयलीं तांकां ताबडतोब भितर घे तांकां ताबडतोब भितर घे हय बडी हांगा आसूं न्ही बडी आसूं न्ही इन्क्वायरी जावं न्ही। हांव मिडियाक इतलें सांगपाक सोदतां आमचो 2 तास मनीस हांगा उरला तडफडत उरला। हांगा जे मॅनेजमेंट आशिल्ले जे कोण सुपरवायझर तेंचे कंपनीचे जे कोण आशिल्ले तेंच्यांनी पडल्या जाग्यार ताका हात सुद्दां लायला ना उदक सुद्दां दिलें ना। गांवच्यान हांगा गाडयो तेंचे कडेन आसा सगळे आसा तेंचे कडेन पण एका मनशान ताका हात लावूं ना आनी अशा हितून 2 तास उरलो हांगाच्यान 15 मिनटां आमची हॉस्पिटलान पावता। तो मनीस जर हॉस्पिटलान मोरो आशिल्लो किंवा उरो आशिल्लो पूण ताका जर मातसो जर उपचार केल्लो न्ही जाल्यार आमकां सॅटिस्फॅक्शन मेळटा आशिल्लें। तूं आतां पात्रांवा कडेन उलयलो हां कितें सांगता तो कितले दिता खंय कॉम्पेन्सेशन डेव्हिड किती सांगला त्याच्या लिगली त्याचे कॉम्पन्सेशन हा त्याच्या लिगली पीएफ ग्रॅज्युएट फॅक्टर तिथे मॅक्स आणि आम्ही त्याचे डिसाइड करून त्याचा एक अमाउंट सांगते पण त्याला सबमिट करून जाईल किती सांगता शेड्यूल नाही तर व्हॉट ही सेइंग इज सर त्याने 7 वर्ष या 8 वर्षाचा जो फॉर्म लोकांचा बनवला त्याचा इथले ते मुखान त्याने बनवला तर त्याचा जर असे हा त्याला तो सांगता फॉर्म सरेंडर करूया करून ते फॉर्म नका आमचा करून
आम्ही हेल्प करपा रेडी आहा. तो जितले जाता जितले मॅक्सिमम अमाउंट त्या भुरग्याक जातले तेका पयलेले आमी तेका पर्सनली जर मॅक्झिमम म्हटल्यार कितले तू एक सांग मरे फिगर सांग आणि काबार कर न्हू अमके म्हणून. तर तो आता त्याने ते पात्रावान कमिट करूंक जाय न्हू. तो अशें सांगता की शरीर एनीथिंग अरे यो तू नाल्यार कॉन्फरन्सान घे मरे पात्रांव कॉन्फरन्सान घे न्हू तू तर हांव तेका घेता. कॉन्फरन्स कॉल घे कॉन्फरन्स कॉल घे. तेका घेता. ओके सर ओके. सध्या तर सिच्युएशन तापलेलें आसा कारण तेंच्यांनी तो गंगाराम झोरे आसा पळय तो 2 वरां पडून थंयच उरलो आनी घरांतल्यान जेन्ना भुरगीं येवन तांकां दुसरी शेजारी भुरगीं येवन तांकां उदक घालता पळय तेन्ना तो उदक पिता आनी जीव सोडटा पळय इतके हेचेर तेजेन कांयच करूं ना. 40-50 स्टाफ सायडीकूच 15-20 मिटराचेर बसून सुशेगाद आसा आनी ताका हात लावपाक कोण वचना. त्या साठी ताका लागून सामक्यातले सामके लोक गांववाले आख्खे तापलेले आसा. जेन्ना ते सांगता पळय ल्हान इन्शुरन्स हे करता 2 लाख दितात ते सांगता ते जर्सी गायांचे इन्शुरन्स पळय 2 लाख आसता जर्सी गाय मरता ती आनी तेंच्यांनी तेच दाखयलेले आसा आमकां कितें जर्सी गाय कोण तरी थंय तडपडटा जनावर आनी हे सुशेगाद लोक आनी तेंगे आसा तो थंय सुशेगाद येवन उबे रावन पळयतात. पूण ताका मेलो काय गेलो काय ते कांय पळयनासतना हात लायनासतना उबे रावता. जेन्ना घरांतल्यान येवन तेंच्यांनी पळयलेलें उदक हें जाता तो उदक दिता ताका पिवपाक. आता बॉडी हांगा आसा. बॉडी लोकांनी सांगला हलोवपाची ना म्हटल्यार ते खूब नाटकां जाता हितून. आमी लोकांक जशें जाय तशें जातले. तुमचो डिमांड कितें आहा? आमचो डिमांड टेबल ल्हान तिची भुरगीं आसा बायल घरान हातरुणाची पडलेली आसा ते आसुनी आमकां पयलीं मनीसपणाचें नातें जाय आशिल्लें कितें म्हणून तेंच्यांनी हेल्थाचें पयलीं पळोवपाक जाय. तेंचे कडेन फर्स्ट एड ना नर्स ना कांय ना गाडयो तेंचे कडेन आसा खंय ते तरी गाडयेंतल्यान एम्बुलन्स ना जाल्यार गाडयेंतल्यान तेंचे खंयचे तरी गाडयेंतल्यान तेंच्यांनी 10 मिनटाची अवघे वाट आसा आमी सांगे PSCन थंय व्हरपाक जाय आशिल्लो तितून उपचार जावं आशिल्लो. अदरवायज वाटेर जो एक्सपायर जालो न्ही आमी तांकां कांयच म्हणनाले मान्य आमी जाताले कित्याक शेवटी मनीस वायच जो जल्मा आयलो तो केन्ना बी वयतलोच हे तांकां हेंच्यांनी तेंचे मुद्दम जावन अशें मारून उडयलां सगळे आनी सामके ताका लागून ते अशें टेकोन सुशेगाद उबे आसलेले 20 मिटर 30 मिटर पयस सावळेन तो थंयच तसो पडून आसलेलो. हांगा जे जो गंगो झोरो हो 45 वर्सांचो दादलो मनीस जो आसलो तांकां कामां आसलो आनी दनपारां 12:30च्या दरम्यान अशें म्हणटा ते की तो हात पांय धुवपा आयला तर थंय सडनली पडलो म्हणटा ते. आतां जी बॉडी आसा ती व्हरपा खातीर एम्बुलन्स येयल्ले हांगा पुलीस आसा प्रवीण गांवस जे सांगे पुलीस स्टेशनाचे पुलीस निरीक्षक आसा पुलीस स्टाफ आसा टोटल आनी हांगा जी बॉडी आसली ती बॉडी जेन्ना व्हरपाक जेन्ना एम्बुलन्स येयली तेन्ना गांवच्या लोकांनी ती बॉडी व्हरपाक नकार दिल्लो आसा आनी सांगलें आसा क्लियर की तेजी पयली चवकशी जावपाक जाय कसो मेलो संशयास्पद वातावरण आमकां दिसता अशें तेंचें मत आसा आनी ताका जे नुकसान भरपाय ती कंपनीन दिवची अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी हें जालें ना ते कंपनीक आयकपाक तयार ना आनी 2 लाखाचे ते खंय तरी 2 लाख दिवपाचे थारायल्ले आसा पूण लोक 2 लाख हे घेवपाक तयार ना आनी ती बॉडी जे हे आसले एम्बुलन्सांतल्यान भायर परत एकदां सकयल काडून दवरले आसा. आनी आतां धनगर समाजाचो जो लिडर आसा हांचे गोंय राज्याचे आदले डेप्युटी CM आसले तेवूय येयल्ले आसा हांगा आनी तेणी उलयतना सांगलें आसा की हो आपल्या खंय तरी संशय व्यक्त येता. ह्या बाबतीन जर पळयत फार्माक जर कामगार कोण हांगा जर पडलो कितें जाल्यार इमर्जन्सी सर्वीस हांगा किंवा तांकां हॉस्पिटलां व्हरपाची सुविधाय ना आनी हेच ह्या बाबतीन जाल्लें आसा की अशें म्हणटा की ताका पडले आसा आनी कोणीच पळयलें ना ताका ट्रिटमेंटूय केला आनी कांय केलां आनी तेजे खातीर तेजे मृत्यू जाला अशेंय तेंचें म्हणणें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांग.